नमस्कार. आम्ही सध्या पावल्या बस्तोरा उक्सय जो रस्तो पोंबुर्फा वयता त्या रस्त्याचेर सद्याक आम्ही पावलेले आसा. अशी इन्फॉर्मेशन आमकां आतांच मेवल्या की हांगसर एक सेल्फ मेजर एक्सिडंट जाल्याची खबर सद्याक समोर येयलेली आसा. आनी हो जो एक्सिडंट जाला हो सेल्फ एक्सिडंट जाला आनी जो एक्सिडंट जावन सिरियसली भुरगो इंजर्ड जाल्लो आसा तेजें नांव जावन आसा साईराज मोरजकर वो रावपी करसवाडा हांगसरलो. अशी इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेवल्या की हो जो भुरगो जो आसा हो कांय मिनटां पयलीं पोंबुर्फा उकसय ह्या रस्त्याचेर गेल्लो आनी येताना खंय तो फास्ट आनी स्पिडीन आसलो, स्पिडीन चलयतालो आनी R1 गाडी घेवन आसलो खंय. आनी गाडी जी आसा ही स्टायलीन खंय न्हिदोन चलयतालो, स्पिडीन आसलो अशी इन्फॉर्मेशन मेवल्या. आनी जेन्ना ह्या रस्त्याचेर तो हांगसर पावलो ह्या स्पॉटाचेर त्या टायमार तेचो कंट्रोल जो आसा हो आउट ऑफ कंट्रोल जालो आनी थंय धोपको जो आसा त्याने सायडीक जो कंपाउंड वॉल आसा घराचे तेचेर धोपको मारून तो फुडें येवन पडलेलो आसा. ह्या हितून तो सिरियसली इंजर्ड जालो. त्या तकलेक भरपूरसो मार लागलेलो आसा. घटनास्थळी 108 रोखडीच हांगसर पावली आनी तेका उपचारा खातीर आतां GMCन सद्या शिफ्ट केल्लो आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्या आमच्या मेरेन पावलेली आसा. हो जो सेल्फ एक्सिडंट जाला हो सारको मेजर एक्सिडंट जालो हांगसर आनी हो सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आसा हांगसर. भुरग्याचें नांव आसा साईराज मोरजकर रावपी करसवाडा हांगसरलो. सद्या आमी पावल्या बस्तोरा उस्कय ह्या रस्त्याचेर. बस्तोरा उस्कय ह्या रस्त्याचेर येवपाचें कारण म्हणजे आमकां एक खबर कळ्ळ्या की आतां थोडो वेळ जालो ह्या रस्त्याचेर एक मेजर सेल्फ एक्सिडंट सद्या जाल्लो आसा. जर म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता आतां हांगासर एक शार्प टर्न आसा, एक घराचें एक कंपाउंड वॉल आसा आनी त्याच्या भायर एक ड्रेनेज आसा. जेन्ना हो भुरगो तेजें नांव जावन आसा साईराज मोरजकर रावपी करसवाडा 21 वर्साचो हो भुरगो हो आपली R1 गाडी घेवन जेन्ना ह्या रस्त्या वयल्यान येयलो तो फास्ट आनी स्पिडीन आसलो आनी स्टायलीन खंय तरी गाडी चलयतालो. आनी इतलेंच न्हू त्याने हेल्मेट सुद्दां घालूंक नासलें आनी जी गाडी जो तो घेवन येतालो ते गाडयेक फाटल्यान फुडल्यान नंबर प्लेटूय नासली अशी इन्फॉर्मेशन सद्या आमकां मेवलेली आसा. जेन्ना हो साईराज मोरजकर जेन्ना ह्या रस्त्या वयल्यान फास्ट स्पिडीन आनी स्टायलीन जेन्ना गाडी घेवन रस्त्याचेर ह्या पावलो त्याच टायमार त्याचो आउट ऑफ कंट्रोल खंय तरी जालो आनी आउट ऑफ कंट्रोल जाल्ल्या कारणान थंय धोपको जो आसा त्याने त्या कंपाउंड वॉलाचेर मारलेलो आसा. ह्या हेतून तो सिरियसली इंजर्ड जालो. त्या तकलेक भरपूरसो मार लागलेलो आसा. तेजी तकली हांगसर फुटलेली आसा आनी तो हांगसर रस्त्याचेर मदोमद हांगसर पडलेलो. ही गजाल जेन्ना हांगसर सराउंडिंग ह्या लोकांक हांगसर कळली, ह्या गांवच्या लोकांक कळली, तेंच्यांनी तुरंत 108 कॉल केलो आनी पुलिसाक कॉल केलो. 108 आनी पुलिसांचो जो स्टाफ आसा हो रोखडोच हांगसर घटनास्थळी पावलो आनी 108तल्यान ताका भितर घालून म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर व्हेलो. पूण सिरियसली इंजर्ड जालो आनी तकलेक भरपूरसो मार लागल्या कारणान ताका GMCन फुडें उपचारा खातीर व्हेल्लो आसा. जेन्ना उपचार घेता घेता अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवल्या की डॉक्टरान ताका डिक्लेअर डेथ असो सद्या घोशीत केल्लो आसा. हो जो भुरगो जो आसा हेचें नांव जावन आसा साईराज मोरजकर 21 वर्साचो हो भुरगो रावपी करसवाडा हांगसरलो. ह्या सेल्फ एक्सिडंटा बद्दल आनी जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे बस्तोडच्यान.